दाग फोण्या PWD लागसरच्या मोडणार रस्त्यार पडिल्ल्या व्हडा फोणकुलांक लागून अपघात जावपाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायला। फोणकुलां चुकोवपाक वाहनां चुकीचे दिकेन चलयतात, हाका लागून अपघात जावपाचो धोको निर्माण जाला। डागा आसात आनी डागाक एक टनाचेर सारखे आसात। हांगा टनाचेर एक चेंबर आसा, तो चेंबर हांगा चेंबरा बरो भितर गेल्लो आसा आनी रातचे हांगा काय लायट नासतना कांय कळना हांगा आनी लोक हे चेंबरा पडटात आनी तुम्ही पळय दाग आसा हांगा सारके पडलेले लोक अशे डेली एक ना एकलो मनीस पडटा हांगा। कित्याक हांगा जो चेंबर आसा तो पोनो आसा, गाडी पडली मोटरसायकल पडली की ती उसळटा आनी पडटात अशें जाल्लें आहा। आनी दुसरें जागा मुखार जी आसा तुमी आतांच पळयता थंयच्या टनाचेर एक व्हडलो फोण पडलेलो आसा आनी तो फोण वांटोवपा खातीर लोक जे भायर येतात आनी थंय एक्सिडेंट जाता। अशें एक्सिडेंट जायत रावतात। ताका लागून लोकांचो डिमांड इतलोच आहा की हे PWDन हाजेर बेगीनचे बेगीन उपाय करचो आनी ते पुरोवचे अशें लोकांचो डिमांड आसा। पायपलायनीची दुरुस्ती करतना व्हड फोणकुलां पडली। कितलेशेच अपघात जाल्ल्याची माहिती किसन नायकान दिली। संबंधीत खात्यान मात्ते लक्ष घालूंक ना। तशेंच सिवरेज आनी अंडरग्राउंड केबलिंगाक लागून खणिल्ल्या रस्त्यांची दुरुस्ती केली ना, देखून दाग हांगा मोडणार अपघात जावपाक लागल्यात। थळाव्या नगरसेवकांनी लक्ष दिवपाक जाय। PWDचे संबंधीत अभियंत्यान ताकतिकेन रस्त्याची दुरुस्ती करची थळाव्यांनी मागला। आयज आमी फोंडा दागान हांगा आसा। आयज तुमकां खबर आसतलें हांगा ह्या वळणाचेर जायते फावट उदकाची पायपलायन फुटोवन हांगा रस्ते खणून उडयलेले आसा आनी जेन्ना अशी पायपलायन जेन्ना फुटता तेन्ना जे वॉटर सप्लाय आसा ते डिव्हिजन 18ची परमिशन घेता रोड सारके करपा लागून। तेन्ना तेजे नंतर म्हाका दिसता ते पयशे सुद्दां भरता त्या रस्त्याक लागून। हे रस्ते हांगा जे खड्डे पडलेले आसता ते तशेंच आसता, एखादो रस्तो थांबलेलो आसा आनी ह्या वळणाचेर येतानी चालू हांगा एक्सिडेंट जाता आनी हो रस्तो हांगा इतलो डेंजर जाल्लो आसा कित्याक खड्डे वाचोवपा लागून प्रत्येक मनीस रॉंग सायडीन रावता हांगा, नाजाल्यार तो सारको वचत जाल्यार तो खड्ड्यान पडपाक शकता। आतां वर्स सोंपा पावल्लें आसा, लोकांचें म्हणणें आसा वर्स सोंपता एक्सिडेंट खूब जाता। हांगा रातचे कितले एक्सिडेंट जाता आमकां लोकांक कोणाक कांय खबर आसना। जायते फावट पयलेले फावट हांगा एकमेकाक लोक गाडी ठोकीत आसता। आयज हांगा PWD आसा फोंड्यान, आयज PWD स्टाफ आसा, कोणूच ताचेर लक्ष दिना। तशेंच नगरसेवक आसा, म्युनिसिपालिटी तेवूय कोण लक्ष दिना। आयज कोणी लक्ष दिवप, PWD जे वर्कर आसा ते फक्त म्हयन्याची पगाराची तारीख तांकां बरी याद उरता आनी असले रस्ते खड्डे पडलेले तांकां ते कांयच दिश्टी पडना। आनी जे PWDचे JE आसा ते ह्याच रस्त्यान हांगा प्रवास करता, हेंचे दोळे हांव सामके गेले काय म्हणटा। प्रत्येकाचो CMाचेर घातले म्हणून जायना। CM PWD मिनिस्टर प्रत्येक असले खड्डे CMान करपाचे। तुमी कित्याक स्टाफ आसा, तुमी JE कित्याक आसा, फक्त पगार घेवपा म्हयन्याचो। हांव मागता हें जाता तितले बेगीन तुमचे कडेन जायना जाल्यार तुमी CMा कडेन वचून रिक्वेस्ट करा आनी जे खड्डे हांगा पडलेले आसा रस्त्याक ते डेंजर जाल्ले आसा हे जाता ते बेगीन पुरयात। तशेंच हांगा सिवरेजीचे चेंबर जे आहा ते सगळे खड्डे पडलेले आहा, तेजेर कोणी सिवरेज कांय लक्षूच दिना। म्हाका अशें दिसून येयलें की हांगासर सगळ्या रस्त्यार खड्डे पडल्या वयता थंय हे आनी आमकां खूब त्रास जाता गाडया बिड्यांक। तेन्ना हे खड्डे आहा ते बेगीन बेगीन कितें तरी हेजेर उपाय काडचो, कित्याक वचत तें मागीर हें चलना। कितें तरी उपाय काडून तुमी बेगीन बेगीन हें पुरोवचें, नाजाल्यार आमकां गाडयांक त्रास जाता, हे कांय त्रास जाता। आनी 7 टनाचेर आसा न्ही, 7 टनाचेर आसा न्ही? हय टनाचेर आसा, तेन्ना कितें तरी हें करचें। गोवा 365 खातीर कृष्ण नायक, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकार।